नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 25व्या कारगिल विजय दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां कारगिल झूज स्मारकाक भेट दितले. कर्तव्य निभयतना सर्वोच्च बलिदान दिवपी म्हळ्यार आपलो प्राण ओंपपी जवानांक ते श्रद्धांजली ओंपतले. तशेंच ते शिंकुला टनेल प्रकल्पाचोय पयलो पावंडो आभासी पद्दतीन शुभारंभ करतले. हो 4.1 किलोमीटर लांबीचो ट्विन ट्यूब बोगदो लेहाक हवाय जोडणी दिवपाक निमू पदुमदाराच्या रस्त्याचेर सुमार 15,800 फूट उंचायेचेर बांदतले. पुराय जातकच हो संवसारांतलो सगळ्यांत उंच बोगदो आसतलो. ह्या शिंकून बोगद्या वरवीं आमच्या सशस्त्र दळाची आनी उपकरणांची जलद आनी कार्यक्षम हालचाल निश्चित करतलोच, पूण तशेंच लडाखांत अर्थीक आनी सामाजीक विकासूय चालना दितलो. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी भारताच्या 5व्या सामुदायिक रेडिओ स्टेशनाचें उक्तावण केलें. व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं भारतांतल्या 5व्या सामुदायिक रेडिओ केंद्राचें उक्तावण माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. मुरुगन आनी मिझोरामाचे मुखेलमंत्री लालदुहोमा हांचे हाजिरेंत ह्या अपना रेडिओ 90.0 FM हे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ मास कम्युनिकेशन आयजवाला वरवीं चलपी रेडिओ स्टेशनाचें उक्तावण जालें. हो उपक्रम अपना रेडिओ स्टेशनाच्या कव्हरेज क्षेत्रांतल्या लोकांच्या जिणेंत म्हत्वपूर्ण बदल घडोवन हाडटलो अशें हे वेळार वैष्णव हांणी म्हळें. हे प्रक्षेपण सरकाराच्या एक्ट ईस्ट धोरणांतलो एक म्हत्वपूर्ण पावंडो अशें तांणी म्हळें. केंद्रीय अर्थसंकल्पांत रेल्वेच्या अर्थसंकल्पांत ईशान्य क्षेत्रा खातीर विक्रमी तरतूद केल्या, जाका लागून मिझोरामाक बरी रेल्वे जोडणी मेळपाचें दीर्घ काळाचें सपन पुराय जातलें अशें वैष्णव हांणी मिझोरामाच्या मुखेलमंत्र्यांक सांगलें. हे वेळार वैष्णव हांणी 10व्या राष्ट्रीय सामुदायिक रेडिओ पुरस्कार जैतिवंतांची घोशणा केली. साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत फादर फ्रांसीस दे ब्रिटो आयज सकाळीं महाराष्ट्रांतल्या पालघर जिल्ल्यांतल्या वसई हांगा तांच्या राबित्या घरांत संवसाराक अंतरले. वसई बिशप हावजाचे प्रवक्ते फादर बर्नर्ड फर्नांडीस हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फादर दी ब्रिटो हांची कूड तांच्या घरा दनपार म्हणसर लोकांक आनी तांचे अनुयायी हांकां निमणी श्रद्धांजली ओंपपाक दवरले उपरांत तांचेर निमणे संस्कार जाले. जानेवारी 2020 वर्सा तत्कालीन अस्मानाबाद जे आतां धाराशिव हांगा जाल्ल्या 93व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाच्या अध्यक्षपदाचेर तांची निवड जाल्ली. साहित्याच्या हेर कामांत फादर सुबोध बायबल नवी कबलात नांवाच्या पवित्र बायबलाचे मराठी भाशांतरा खातीर फादर ब्रिटो फामाद, जे बायबल 3 परस चड पुनर्मुद्रणा सयत झटपट बेस्ट सेलर थारलें. वसई वाठारांतूय फादर ब्रिटो हांणी पर्यावरण संवर्धना खातीर काम केलां. केंद्रीय बायलां आनी भुरगीं विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी 2024-25 वर्सा बायलांच्या कल्याणा खातीर आनी सक्षमीकरणा खातीर 3.3 लाख कोटी रुपयांची जेंडर बजेट तरतूद केल्या. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना तांणी म्हळें की 2023-24 ह्या अर्थीक वर्साच्या तुळनेत हें वांटप 37.3% चड आसा. बायलां सक्षमीकरणाच्या विशीं सरकाराचो संकल्प हातूंत दिसून येता अशें तांणी म्हळें. विकसीत भारत घडोवपाच्या प्रधानमंत्री मोदी हांणी घेतिल्ल्या संकल्पनाच्या दिशेन सरकार बायलांच्या विकासा कडून बायलांच्या फुडारपणा खाला विकासा कडेन वाटचाल करता अशें तांणी म्हळें. नवी दिल्लींतल्या व्हिएतनाम दूतावासाक आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी भेट दिली आनी व्हिएतनामाच्या कम्युनिस्ट पक्षाच्या केंद्रीय समितीचे सरचिटणीस गुयेन फू ट्रॉंग हांकां आर्गां ओंपली. ट्रॉंग हांकां 80व्या वर्सा हॅनॉय हांगा फाटल्या सप्तकांत मरण आयिल्लें. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवाल हांणी तांचे निमणे संस्काराक हाजीर रावन व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष टू लाम, प्रधानमंत्री फाम मिन चीन आनी शोकग्रस्त कुटुंबियांक भारताच्यो शोक संवेदना दिल्यो. टपाल खात्याच्या नॅटवर्का वरवीं निर्यात वाडोवपा खातीर सरकारान देशभरांत 1013 टपाल खाते निर्यात केंद्रां स्थापन केल्यात. संचारण आनी ग्रामीण उदरगत राज्यमंत्री डॉ. पेमसानी चंद्रशेखर आयज लोकसभेत एका लेखी उतरांत ही म्हायती दिली. हे केंद्र शिमे भायर ई-कॉमर्साची सुविधा दितात आनी कारागीर, विणकार, कलाकृतीकार आनी सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देगांक सक्षम करतात अशें तांणी सांगलें. ह्या केंद्रांतल्यान वेगवेगळ्या प्रकाराच्या वस्तूंची आनी उत्पादनांची निर्यात जाता. तातूंत रत्नां आनी नकली दागिने, कापड आनी कपडे, चामड्यांची उत्पादनां, हस्तकला, आयुर्वेदीक आनी वनस्पती उत्पादनां आनी हेर गिरायक उत्पादनां हांचो आस्पाव जाता अशें तांणी सांगलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.